Bapace, ani putace, ani povitre atmeace navi. Amen. Zoon so angela vasvare sa, panna sani sa vadu. Zo con muje mas kata, ani muje ragat pieta, to muje tain chieta, ani hao, tace tain chieta. Voi magacano, sumiaci basavni hi, ani aicano vedisa, tesu sumia kame mirunko ailam, takara dan kurun kame ailam. Tăsu Jezu, ea povit sacramentan am ca melongeta. Tăda ca amin aman kriyara daan kriyang gavuni engit K10 page 153 Swadik Jezu naman tuka. Swadik Jezu naman tuka, dulob Jezu vandan tuka, Swadik Jezu naman tuka, dulob Jezu vandan tuka, unyaru parli pon raula. Sacramenta raconasa undiarupa lipon raula sacramenta raconasa Swadik Jezu namantuka dulob Jezu vandantuka Swadik Jezu namantuka dulob Jezu vandantuka Unia rupa kala zarascha sumia Bo pratik teran kudinat mean raktan devpana nazar salya sumia Tuka amina man kardam Tuka amia radan kardam Tom sa sumi sudvan dharmana naz volkon Sărgii îndal baran sume mălon Ami sangata zâmblăli hari ekle Tăgă mân kărtam Jinie păină Sangat dita Kastan vara Sambal vorta Jinie păină Sangat dita Kastan vara sambal vorta Swadik Jezu namantuka dulob Jezu vandantuka Swadik Jezu namantuka dulob Jezu vandantuka Voi Jezu Am camelong tu ai lai. Am chegatiria bopovitris sacramenta zar zam tu ai cușivili. Tom saracha kir pariand am ce sume ascha. Ani am ca zai și curupam ce jivitan dimcha. Tu care poni a sacramenta zar zatai. Am cara con rautai. Asu camelong ca ille am ca. Aradan kirsham ca. Parat navyan tuja kurupe nam kamburtai. Besa vani bărtai, am ce mora calza us vădai dai, tuja utran, tuja astea povitră spărșan am cantum bărtai, tuka zau naman, tuka zau maima, tuka zau aradan, tuka zau stupi. Utran tuja mot buz vădai ta, masan tuja, Ghatai dita Utran tuja Mot vuz vadai ta Masan tuja Ghatai dita Swadik Jezu Naman tuka Dulob Jezu Vandan tuka Swadik Jezu Naman tuka Dulob Jezu Vandan tuka Undia rupa Li
pon raula sacramenta sacramenta racona sai undia rupar li pon raula sacramenta racona sai Swadhi Jesu Namantuka Sulop Jesu Vandantuka Alleluia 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 Dusre, Patravas, Vara, Art, Novi, Volu, Devachamutaram, Kasanta. 2 Corinthians 8, verse 9. Amcha Sumia, Jesu Christ, Sache, Udar, Pond, to mean Sanante. To Grist, Tari, Tum Shekatir, to Durubolo Zalo. Kitiake, Tache Durubolka ever we, Amkan Grist, Kerchi, Tachi, Kushis, Omnasili. Voisumi, Grist. Sumi bo vorto, sumi zauna sa sur podvedaram, sagle raslulo, somsare tukani maka sarg sagle raslulo, tari to sumi amso, amshe katire kiru kolu zaun, kalto zaun sakramenta zar zata. Kitle bodi amita kamelon ketam, tosum kamelon keta, kitle bodi in the kamyara dan kilavalar, the kamelu lavalar. Tane amka tacha kurpe dhenyane barlyan. Tache udhar pon tane amka kalit kela. To grist amka grist kello dev to zavnasa. Hari ek podi. Amka shivir dillo. Amka zayashi kurpa dillo. Amka sudelolo. Amka boren kello. Amka apodlolo. Ani povitrev kharisan amche suve yeun amche tain chi yeun soto. Dekuna icha. Survei ca avem mele, Jezumanda, con muce mascata răgăt pieta, to muce tă incieta, ani haum ta ce tă incieta, abiding presence of the Lord. Tăra sumia că meri gandivia, tăcea bără până, udar până, tăne tăcea calte până, ami man căria, antăcă suti căria, ninga via înghit, ei a tumi, gaia tumi, sumia ci stuti căra tumi. Eci, 35, page 90. Thaliyo petun, sumia chen udar pon, vorte pon, tachen dani pon, tachen grace kai volkon, tachen kalte pon volkon, stuti kariyan. Thaliyo petun, sundusan. Eya tumi, gaya tumi, sumia chi stuti kara tumi. Eya tumi, gaya tumi, Sumiachi stuti kara tumi Yeya tumi, gaya tumi Sumiachi stuti kara tumi Yeya tumi, gaya tumi Sumiachi stuti kara tumi Vairantari sumiachi stuti kari Antaka arga divya, antaka mahima divya Ovarto dhari amchika dhir dur bolo dallo Am congres ke lo sami Sumia kami argan divya Sumia chiya mi mai mangavya Sumia kami argan divya Sumia chiya mi mai mangavya Eya tumi gaya tumi Sumia chi stuti kara tumi Yeya tumi, gaya tumi Sumia chi stuti kara tumi Voi sumia chi udar pon Tache kalte pon Ami niyalia Am che gadir sumsari yeum Kursar chiu diun am kam bachau ke lo Am kan chivi dillo Sudka dillo sumido Tagair gandivya Sumia namkan chivi dila
सुमियानम काम बचाव केला सुमियानम का जीवी दिला सुमियानम काम बचाव केला आया तुम्ही गाया तुम्ही सुमियाची स्तुति करा तुम्ही येया तुम्ही गाया तुम्ही सुम्याची स्तुती करा तुम्ही वैरंतरी सुम्याची स्तुती करया अजते संतोष पव्या जे गीते सुम्या नाम शे गतिर केला अशे उदार कोण तेनी आण आसगर गाने व्याय बो पवित्र सक्रामेदान तो खरो सजरासा आमचेर गा स्तुती तो पळेदा तो स्वीकार करता तका मन वदा सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या सक्तीन सगळ्या मनान तगर गांधव्या सुमिया नमका सशी कैला सुमिया नमका वाडदा कैल्या सुमिया नमका सशी कैला सुमिया नमका वाडदा कैल्या तुम्ही गाया तुम्ही सुमियाची स्तुती करा तुम्ही या तुम्ही गाया तुम्ही सुमियाची स्तुती करा तुम्ही हालेलुया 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 आमचे सुमियान हालेलुया हालेलुया आमशराया हालेलुया हालेलुया क्रिस्त गेल्या हालेलुया वचनो ह्या दिसांनी आम्ही येऊ ख्रिस्ता विशयान चड आनी चड नियाळून आसा आनी आमचो भावार्त चड आनी चड जिवो जावन आसा येऊ ख्रिस्ता थंय सुमिया थंय तो सोडून आसा आनी ह्या उपकांत देव आमकां चड आनी चड जेजू ताच्या मोगान ताच्या कुरपेन बरोवन आसा देखून आयचो विशय येव क्रिस्तान जेजूचें हजरपण नीज आनी करें आनी तें व्हरतें आनी भोव म्हत्वाचें जावन आसा हांवें वसलें जेजूच्या मरणा उपरांत ताच्या पवित्र कुडीक एक पातळ जांबळी रंगाचें सनाचें वस्तूर रेवडायल्लें खंय ताका म्हणटात इंग्लिशान श्राउड म्हणून तें टुरिनांत आसा सुमार एक 14 फूट लांब आनी एक 3.5 फूट रूंद आनी हाचेर जेजूच्या कुडीचे ती काले म्हणटात इम्प्रिंट आसा आनी हें प्रदर्शनाक दवरलें सुमार 1988 1988 सुमार 30 आनी 3 दीस प्रदर्शनाक दवरलें हें श्राउड वा तें लुगाट म्हणटात लोकांच्या प्रदर्शनाक दवरलेल्या वेळार तसो त्या दाळाचो पाप सैव जुआव पावल दुसरो आज भगवंत जाला तो थंयसर हजार जालो आनी सुमार 1,00,000 लोक जमो जालो काय हें पळोवंक पूण आशा की चड म्हणटात हें सत जेजूचें विशेश जावन नीज खरें हजारपण येव ख्रिस्तान जावचें जावन आसा येव ख्रिस्तान जेजू संपूर्ण तरान हजार जाता कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान देखून जेजूचें उतर जुवं सुवांजला वस्वर 50:16 जेजू म्हणटा जो कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता हाका आमी इंग्लिशान म्हणटात अबायडींग प्रेजन्स ऑफ द लॉर्ड तो खरेपणी हजार जाता आमी चिंतूंक बरो सुमार निमाण्या जेवणार शीस ते निमाण्या जेवणार 12 जाणां पसलन जेजू थंयसर त्या दिसा निमाण्या जेवणार निमाण्या ब्रेस्तरा जेजून सक्रामेंत घडलो येव खरेस देखून ते भागी 12 जाणां पसलो आनी आमकां तांचो मसोर जावं की पुरो थोडे बडी
कितले उरते बाग तंक हासिल ले मनोन पुन मुगाल भगवान मिने आमी जाना उनी माना जीवनार जेजुन एवकरिस एक गुर्तर गुर्तार उपार एक सांकेतिक रीतिन घडलो वही ते भगी पुन तचा की सड आमी भगी कित्याक आज एवकरिस सांत जेजूक आमी सेवियेत आज जेजूचे मास रगत आमी खावियेत आणि पियेवियेत देखून सा फाऊस सिनाक जेजूचे दर्शन मिळिल्ले कय तिने ते एक दर्शनान मिळे कय आंच बुडवे जर तर आमचेर मसोर करूंक तांकां जाते दोन संगतीचेर मसोर करता कय एक आमकां कूड आसा देखून आमकां कश्ट आसा आंच बुडव्यांक ना कश्ट ना ते एक दुसरें एवकारिस्त आंच बुडवे मिसार हजार जातात कय आमचे राखण बुडवे जातात हेर सर्गींच कोण देवदूत आनी पुरा आनी सर्गार आसात ती सगळीं हजार सगळो सर्ग हजार जाता कांय मिसार पूण तांकां जेजूक सेवंक जायना एवकारिस्त घेवंक जायना कसलें एक भाग आमकां मेळ्ळा मरियमायेक एक विशेश भाग मेळ्ळें मरियमायेन जेजूक तिच्या गर्भांत वावयलें द फिजिकल कन्सेप्शन ऑफ जीजस पूण तुका आनी म्हाका आज आनी एक भाग आसा फिजिकल ना म्हळ्यार गर्भांत आमकां वावोंक जावचें ना मरये बरी पूण आमी स्पिरिच्युअल कन्सेप्शन ऑफ जीजस केदना केदना जेजू मुखार येता हांव वा आराधनाक येता हांव आनी प्रत्येक तरेन एवकारिस्तान वांटो घेवन जेजूक सेवता तर आत्मीक रितीन जेजूचे जेजू आमचे थंय येता एक जाता that spiritual conception of Jesus takes place kede varte bhag tukani makasa pulya emmaus cha vate te dog san shis ani jesu tanche soengel logai tanche soen sam kalo punar jivan jesu pun tanga olog milona te dole bandle le bre asle surve jesu ulailo deva chu tar dile pun upran tancha gara osono evkaris bade tasna tani olog darli पूण जेजू देवाचे उतर म्हणटा नपैंस जालो नपैंस जाल्लो जेजू खंय गेलो तांणी वळख धरतास जेजू उंड्या रोवपाक आजार जालो सो उंड्या रोवपाक आजार जाल्लो जेजू तांणी उपरांत उंड्या रोवपाक आल पळयचे केदो व्हरते भाग आस तुजे आनी म्हजे उंड्या रोवपाक आल जेजूक पळोवचे केदो व्हडलो तो जाल्यारय उंड्या रोवपाक आजार जाता देखून आमी जेजूची कूड सेवतना क्रिस्ताची कूड म्हणून मुगाळ भवान बिणी एका मिसांत आमी हजार आसतना सभार जाणां आशी दोग जण एकाच मिसांत हजार जाताना दोगांक एकाच रितीन कृपा मेळना कित्याक जेजू दिता पूण आमच्या भावार्थाक लागून विविध तरांनी आमकां कृपा मेळटा काय तुजो भावार्थ कसो आसा तुजो मोग कसो आसा जेजूक येता आसतना तूं कसलो मोग घेवन येताय जेजू सरशी येतना तूं कसलो बावर्थ घेवन आसाय ताचेर तुजी कृपा होंदून आसा देखून आमी जेजूक पळय जाय जेजूक पातये जे देखून पुनर्जिवन जेजू सांतो मासाक म्हणालो तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत्मानलोय न्हय गे पूण पळय नासतना सत्मानलेली कितली भागी पळय नासतना सत्मानलेली देखून आज आमी जेजू मुखार आसतना कसलो भावार्थ आमचो कसलो मोग हाचेर वंदन आसा मुगाळ भावा आनी भयणी म्हजी आनी तुजी कृपा हाचेर वंदन आसा आज म्हजी आनी तुजी भलायकी हाचेर वंदन आसा म्हजी आनी तुजी सुटका देखून कित्याक आज थोडीं जाणां बरीं जाता थोडीं जायनात द वे वी रिस्पोंड टू जीजस जेजूक तूं कशें पळयताय कशें आपडताय कसलो भावार्थ कसलो कितलो मोग तुजो तो संपूर्ण तरण आसा कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान तोच जेजू 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारी येवन ह्या संवसारार चलल्लो आनी लोकांक आपडलो बोरें केल्लो आनी ताका आपडलेलीं बोरीं जाल्लीं तर आज हांव आनी तूं तस जेजू मुखार आसा हांव तस जेजू आसा तर करून एवकारिस्तांचे हजार पोवन निजाकी व्हरतें तें नीज आनी खरें आनी भोव चड म्हत्वाचें तशा की व्हरतें हजर पूण खंय ना देखून मोगाळ बाबा आनी बिनी आमच्या दोळ्यां आमी दंबया साज जाल्यार आमी दिंबी गेल्या सुम्या मुखार आमी आसा
tosu sumi tacete in kai badlavanna to kala asadankal tosu zavanasa. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Dukunta sumo gami sakya takalagi insariya asakam che samarpan kriya chegite am kam betunga sab betovya amche une ponas katte amche pidashra amsa bavart zar gatna vada gard size magya shisani maglen sumya sardai mazo bavart amso bavart ami magya bavartan takalagi insariya inga targai tas namche samarpan ami kriya tu so mog vorto sumya tu so mog vorto I-34 page 127. Tu sumog vorto sumia, tu sumog vorto dania, tu sumog vorto sumia, tu sumog vorto dania. Sergin so darban sandun sumsari ailoi. Kushe upkarato haun tu so sargi so darba sanu sausari ailo kushe upkarato haun tu so tu so mog varto somia tu so mog varto dania tu so mog vorto somia tu so mog vorto tu so mog vorto dhania somia sangya somia tu so mog maka kalit karas pide shrein vol vol chalo ka dein tu dayal zalo ekan vol zalo te apri as mochhe te mujari ek girls jte sama somebody this nasmia maka Aja gut mate maga chante zanche kadre me magta am tanche te sumya tum dayal sa tu udar za sme tu zo mok tum kalit kar surka de sarwandi apor she su borain kar sumya kulo mariam bavat than to apor tha am kam borain karta surka de da ta jada devik sparshan to su jesu es sakramendant khare ponia zara sa vi pre magyame Tuka ergandita somia Tuchi vorvik gatandania Tuka ergandita somia Tuchi vorvik gatandania Pide shirent vorvorcha loka chirdayal zaloi Tanshi dukhan tuve pusun kadli Pide shide vol volcha loka chedayal zalo Tanshi dukhan tuve pusun kadli Aregandita Tuka aregandita sumiya Tuchi vodvi kaungata Tuchi vodvi gatandaniya Oyami magi amshdoni hatban sasala Aje sar shingelni konun sukaliya tani pati osonan Idak to kare poni azarasa Toni saun vartyaritin sakramenda zahar sata jisu Tagara dan kelli da chamkaro son sarpadlili Hari eklim barin salin Tirakta sravachi sri patle anvason angvasra pon barizali Tikana angan sri abla duvek dem sarla gilla vadar Ti geli tine maglein Ani upran da chamkaro son sarpadli Jizuno ti cha duvek barin gilein To shata vasso sakor sai Tu e mucha gara yon ka un yog yunei sumia Tu e uthar darlar muzo sakor boro sata Chiz un uthar darlain Vos tu zo sakor vansa Ani boro salo Pitle shin zana Chiz utain ye un borin sali Astuka ani maka chiz boro karta Ami ulo mariam bhavartan Boruvoshan Vortyatya moghan
Jesu më ka por, bore në kërë sërka di Jesu, këjnë këja unë gjela në Jesu zauna, këne imë bërë në kërën, kënë që dakte rani, kënë që asë pëtëri, kënë që në wakati, dhe vë që më tërë sënda, Wisdom 16:12, zanëve së grënda vësëvër, sëra baravi, vërë kësëllë, jalo pëllo, lepë të ka bërë në kërën, së këna së glemë bërë në zëta atë që utranë, së glemë bërë në zëta Jesu që e ka utranë, Ulo Maria sumais sangatere kon kastan sankastana sa anam cha kutman aspadrani gharani olvolona sa sumi sur kadin sumi bore karun ta shukr pavalo tu che mukar sar podon sumia tu che aradan kartandaniya Tujhe mukar sar podon sumia Tujhe aradhan karta Tujhe aradhan karta dhaniya Deva deva so tum dev raya raya so tu ray Moche chinyen sumia tum akazai Deva deva so tum dev raya raya so tu ray Tujhe jinye somya tu makaza Tujhe mukara Tujhe mukar sar podon somya Tujhe aradhan karta Tujhe aradhan karta dhaniya Tujhe mog varto somya Vai somya podam kam Tujhe mog varto dhaniya Tu ka ergadita, mi tu ka ergadita, tujhe stuti karta hu, tujhi vurvigata sumia, tujhe mukar sar padta hu, tujhe mukar sar podon sumia, tu ka aradhan karta hu, tu ka aradhan karta dhaniya, chhani hath bariya stuti kariya, hallelujah, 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 sumia. Shesu tushna avan tu ashirvadit kar Kare punya zarashya samyam ka surka di survondi Sor amchintay samam magni ashirvadit kar Sor banpas bandaridan kideshridan vaitadam Kandi besaraitam nivar samya amka amchin kutma amchin garan zage Hari ek suvad ashirvadit zalizam tuja raktan tun dhun nital kar samya Sărdani săr tu ca mi vălcom tu ca lagi surom sumea kurpadi sur banpasan vi bandarin patkandi vaitandi pidesh rendi amka surka devi pray in your name bless us heal us deliver us sanctify us lord hallelujah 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 maktavami vidite savangati raichadesa zalma divasa charan karchi Edgar Menezes Udupi Ergandim Visarla Ashmita Bangalore Pratik Tesava Florida Alfaro Philippines Speedy Recovery Sarah Morris Nidodi Devadin Zellan Sudas Kartampal Gandlat Mekati Sylvia Ricosta Kuwait Devadin Benedictani Francis de Susan Nirmarga Flossie Margaret Louis Tane Vincent de Silva Udyavar Kutman Sarlam Basotu Leo Vegas Miss Tesamdita Vita Lobo Kuppe Badao, Kutman Sarlam Baso, Dennis Michael De Souza Nikutam Bajpe, Teresa Lobo Bangalore, Kutman Sarlam Baso, Natalia Lobo Nikutam Bindur, Angel Prashant Mangalore, Lily Roach Brahmavar, Rajiv Alwa, Mark De Souza, Tashins Robert Kutino, Navi Mumbai. Ya Baba Hini Ganyam Chita Savan Sumyak Samar Pankan, Tache ashirvad ami kevya.
रम्या ये धन्या तुजा मंदिरां जीव आशेता ये सुम्या ये धन्या तुजा मंदिरां जीव आशेता ये सुम्या ये धन्या तुजा मंदिरां जीव आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. मोगाचे नो शनिवार असो दिवस मोरी एक समर्पण केलेलो दिवस जावन आसा. सांगतास आज आमी दैवीक नित्य आदाराची माय हिचें फेस्त हिची परब आचरण करता. मोरी जावन आसा आमच्या सर गरजांनी फावची आमची मोगाळ आवय जेजू नंसुतिका आमची आवय जावन दिल्लें जावन आसा. कुरसार तोम कळत आसतना आपल्या लक्षिल्ल्या शिसाक जुवांक ताणें सांगलें ही जावन आसा तुमची आवय तुजी आवय. आनी त्या दिसता हांव न्हू मोरी आमची आवय जावन आसा आमच्या सर गरजांनी ती पावता आनी जे कितें उपकार आमी तिचे मुखांत देवाक समर्पण दिता ते आमकां ती फावो करून दिता. ती आमची जतन घेवन दी आनी जेजूच्या वाटेन चलोंक जाय जायतो आदार आमकां ती दान दिवन दी. आतां भावनो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्सांनी मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमकां समी आयती करया. संगी म्हणया हांव पातकी सरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण हांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत भगवान सदां संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया काकुलदार देवा आमी भोव असक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवय सोगदास करताना तिचे विनवणेन आमच्या असक्त कायेंत आमकां बोल दी म्हणू आनी आमच्या खोट्यापणांतली आमकां सुटय म्हणू तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. मोरये आमचे माये बरी आमी जेजूसो निरंतरी पाटलाव करूंक आनी ताच्या मोगांत जियोंक तूं आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. उगडापणा पुस्तकांतले वाचप. म्हाका जुवांक देवदूत म्हणालो ते दोन साक्षी म्हळ्यार पृथ्वेच्या दिन्या समोर आसात ते दोन जैतुनचे रूख आनी दोन दिवटण्यो. कोणी तांकां बादा केली जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान भायर उजो सरतलो
आणि तांकां तांच्या दुस्मनाक भस्म करतलो आणि तांकां बादा करूंक प्रयत्न करता तो हर एकलो त्याच परी मरतलो. प्रवाद करचे काळार पावस पडन अशे मळब धामची तांकां पदवी आसा. उदक रक्तांत बदलची आनी आपल्या खुशे प्रमाणे भुमीचे स तरांची कॅस्त करगा धरची पदवी तांकां आसा. पूण तांणी आपलो संदेश परगट करन जातास पातळां थावन भायर सरची मनजात तांचेर झूज मांडतले, तांचेर जिखतली आनी तांकां जिवेशी मारतले. तांची मडी त्या व्हड शहराच्या भितींनी पडून आसतली. ते शहर संकेत भाशेन सोदम वा इजिप्त ह्याच शहरांत तांच्या सम्याकी कुसार मारलेले. स जनांग असो, कुली असो आनी दशा भासाचो लोक साडे तीन दीस पर्यंत तांची मडी पळयतलो. तरी ती पुरोंक आयकोचो ना. ते मडे म्हणटास पृथ्वी सगळे निवासी गम्मत करतले आनी संतोशान एकामेकाक इनाम वाणतले. कित्याक ते दोगी प्रवादी संसारांत जैत्य कश्ट वलवला कारण जाल्ले. पूण साडे तीन दीस उपरांत देवा तावन एक जीव दीप उस्वास येवन त्या मळाचेर भरलो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. तांकां पळय ते भियान शिर झुकली. ते द्वा तांकां देग येया म्हणून सगळे सर्गी आनी सर्गिंतान एक व्हरतालो त्या प्रवादान आयकलो. अशी आपल्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार एक कुपान ते सर्गार सोडून केले. देवाचे उतर, देवाचे वडपकार. श्लोक: म्हजे कडप जावन आसलो देव सदैव जावं, म्हजे कडप जावन आसलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव म्हजे कडप, तो म्हज्या पावल्यांक तुझा विद्या म्हज्या हातांत लढाय चरबी दिता. श्लोक: म्हजे कडप जावन आसलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग म्हजे कोटे, म्हजे भद्रस्थान, म्हजे रक्षक, म्हजे टाल, म्हजो आसरो तूंच म्हज्या लोकांक म्हज्या राजा काल दवरता. श्लोक: म्हजे कडप जावन आसलो देव सदैव जावं. तुज्या मनाक मनाक देवा एक नवे गीत गाया. दासरेच्या किनारेचे ताका वंदेया. तूंच राज्यांत जैत दितात, तुवेंच तुज्या सेवाका ताविद्यांत तलवारींत निवारल्याय. श्लोक: म्हजे कडप जावन आसलो देव सदैव जावं. उद्गार: हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या सोडंदरा येशू ख्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत सुवार्थ्या पर्यंत उजवाडाक हाडलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस पोर्ट तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका परमने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तवळु थोडे सदुसेव मेल्ल्यांचे जीवन पो ना म्हणतात ते जेजू सरशी येवन अशे सवाल करी लागले. मेस्त्री कोण एकलोसो भाव लग्न जावन भुरगे नासतना मोराज जाल्यार ताच्या भावान सरिल्ल्याचे स्त्रिये लागी लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संत उत्पन्न करी जाय म्हण मैजेन आमकां कायदो बरोवन गेला न्हय. तर सात जण भाव आसले. मलगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो.
उपरान दुसरो आणि तिसरो ताचे बैल लागीं लग्न झाले. असे सातही जण तिचे लागीं लग्न झाले आणि संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली तर मेल्ल्यांचे जीवनपण जावनच्या दिसा त्या सात जणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली. ते सातही जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजूनू तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न कर्ण घेनांत वा दिनांत. देवदूतां सारकीं तीं, कित्याक तीं मोरनांत. तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जीवनपणान वांटेलीं जातात. मेल्ल्यांक जीवनपण आसा म्हूण मोयजेस रुजवाद दिता. जळ त्या बोल्या विशीं बरोवन आसलेले कडेन सर्वेस्प्राक आब्रामसो देव, इजाकसो देव, जाकोबसो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय, ताका सक्कडी जिवंत आसात. हे आयकोन शास्त्रा मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री तुवें सारकें सांगलें. हाचे उपरांत ताका सवलां घालूंकू तांकां धैर्य पावलें ना. देवाचें उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दे म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जो कोण देवाचेर विश्वास दवरता, भावार्थान जियेता, आपूण देवाची भुरगें म्हणलें समजून घेवन ह्या संवसारांत जियेता, तांकां सस्नाचें जिवीत खंडीत आसा म्हणून आयची दोनी वाचपां आमकां शिकयतात. सबारपटी आमी चिंतचें आसा, आमचें जिवन ह्या संवसाराचें मात्र जावन आसा, आमी हांगासरस नश्वर जावन वेता म्हणून अशें सबार जाणांनी चिंतचें आसा. आनी तें चिंताप फट म्हणून आयची दोनी वाचपां आमकां सांगतात. आयच्या पयल्या वाचपांत जुवांव फाटमोस म्हणल्या द्वीपांत आसुल्लो, ताका मरणाचें फर्मान दिवन थंयसर व्हेल्लो आनी थंयसर तो आसतना तो दैवीक दर्शनां पळयता. आनी त्या दैवीक दर्शनांत आज आमी आयकलें दोगां प्रावादी विशयांत. हे एक सांकेतीक प्रावादी जावन आसात, देवाच्या उतरा प्रकार ते जियेल्ले व्यक्ती जावन आसात. तांकां संवसारी संगती येवन जी विशी मारतात. तीन दीस ते मेल्ल्या मोड्या बरी पडोन आसतात. तिसऱ्या दिसा उपरांत एक स्वास येवन तांकां नवें जिवीत दिता आनी ते सर्गी सोडून वेतात. हें आमकां कितें सांगता? जो कोण देवाचेर पातयेवन जियेता, देवाच्या आज्ञा प्रकार जियेता, जो कोण पुनर्जिवनपणाचेर भरवसो दवरून जियेता, तांकां देव खंडी जावन सर्गाक व्हरता. हेंस आईच्या वांजेलांतय आमी आयकलें सादू सेव पुनर्जिवनपणाचेर पातयेनातिल्ले, तांचें चिंताप जावन आसलें. ह्या संवसारी जिवितस हांगासरस समता मुखार कितेंच ना म्हण ते सादू सेव जियेताले. आनी तांकां जेजू एक बरें शिकाप दिता. तो म्हणटा आमचो देव जावन आसा जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो देव न्हय. आमी आमचें जिवन क्रिस्ता भाशेन जियेल्यार जशें क्रिस्त जिवन जालो, तीन दिसांनी तो जिवन जालो आनी सर्गा सोडून गेलो, तशें तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक एक दीस सर्गा राजाक वसोंक आसा. आमी जिवन जातेल्या आनी जेजू संगी सस्नाचें जिवीत जोडूंक सर्गाक आमी वेतेल्या. तर मोगाचेनो, आज आमी नित्याधार मायाचें फेस्ती आचरण करता. आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प, सर्वांक आदार दिवची आवय आमकां कळीत आसा. तिका कुडी यत्न्या समेस्त सर्गाक व्हेल्लें कित्या पासत, कित्या पासत म्हळ्यार ती ह्या संवसारांत जियेत आसतना
देवाच्या आज्ञा प्रकार ती जियेली, देवाच्या कुशे प्रकार ती जियेली, तशें जाल्ल्यान तिका आंकुडी आत्म्या समेस सर्गाक व्हेलें। मोगाजनो तुका आनी म्हाकाय तशेंच सर्गाक वसोंक जाय, तर आमी मोरये भाशेन जियेव्या आनी देवाच्या आज्ञा प्रकार जियेव्या, आनी अशें देवान बसयल्लें तें सस्नीक जिवीत आमी जोडया। आमेन। घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिल्ले तुवें, ओपून दिता सर्वस मुझे या वोंड्या वयना सवें। देणी तुवें दिल्ली म्हाका, तुका भेटयता सगळी, आदार तुजो दी तूं म्हाका, साग जावं तुजी सकाळी। म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर, त्या सावन सवें मागण्या सवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात। बलिदान आपल्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्या सुपुताची आवय सो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हे बलिदान भेटयता। ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमी तुका मानतात असले बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसो, तुमचे सोवें आसो, आमची काळजां उबारुया आमीती। सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया, वय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस परा पयत बापा सर पदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो भाग्यवंत अंकार मोरयेसो भक्तीन आमी आज उगडास काडटा आनी तिचे दिन वासनेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणता। शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता, सरकाळी मनशातय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय। तुजे लाणवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें आदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळासो तुजो पू तुजेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो। ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार। तांचे वाखणेचे वाखणेन आमचे इताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी ही स्तुती गायता। पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू सर्गानी संसार भरला तुजा वैभावा। सर्गी तुकाज वो सर्गी तुकाज सर्वेस पोराचे नवी ये ताकाज। वो सर्गी तुकाज बापा करस तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवितपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता।
जाऊं ती आमका सुम्यां जेजु क्रिस्ताची कूडू आणि रगत आपले सुखुशेनक स्मरण सुसंगवेच्या आदी जेजूनो आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आणि मुळे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही मुझी कूड तुमचे पसोत समर्पुंची। तेसपुरी जेवण जातस ताणे आपल्या पवित्र हातांनी काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आणि मुळे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आणि सस्नी करारचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आणि सुमेस्त मनशां पसोत ते वरावतेले हे म्हज्या उगडासाक करात। भावार्थ सो गुट परगटूया सुमिया जेजू आमी हो भुंडो खाता आणि हे कासिंत्रे पियेता तिथे पोटी तो वैभवायेस आमी तुझे मरण स्वर्गता। बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवितासो उंडो आणि ही सोडवणीची काळ तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेले आम्हा सुमेस्तांक पवित्रत्न्यावर एकताय कर म्हणून आम्ही नम्रतायन मागता। सर्वेस्पुरा आख्या प्रतिमेच्या विस्तरलेला तुझ्या पवित्रसभेचा उडास कर। फ्रांसिस आमच्या भगिंद बापा, पेद्र पाऊल आमच्या गोली बापा आणि सगळे अजकी वर्गा बराबर तिका प्रीतम गांध वाढय। पुनर्जीवन पनसो बरो सुरून मेल्यान ते आमच्या भाव बनीची काकुळत कर, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस सांग तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर। आम्हा सुमेस तांची दाय कर मागता। हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान झुजे ते सपती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान प्रतीक दरान सार नोडलम सुगडणार झुजे फ्रेनार मेळ्स एस्परीचे माटतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी, तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन। परत आमच्यो सर गरजो आमची तेसवां देवा समोर दवरन सगळ्या मनशा कुळाच्या गरजां पासत मागोन जेजून सुशिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैरान आनी भक्तीन म्हणोया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचीं पदकां भगस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें सरस्वरा सर वायटांतलीं विघ्नान वारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी। सर्गींच्या बागांनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोशानत केल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय। सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशावर्तमानी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ।
तुझे येता आणि राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो सुगुर्त जाऊन एकामेकाक शांती पटोव्या. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी. भवन आणि बहिणीनो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक पहिल्यान तीन सुभागी जीवित कुबर कुर्पे सागर वंदन ये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गिराया दुर्बोळ्या कळजम मुझा जीवो बुंडो तुझी विदिताय पातकाच्या पासांतो माकारताय प्रकाशी सूर्यो तू उजवाड फांताय जीवित मुझे नंदन करता. अत्रेगाच्या कुंभगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तू भोव पवित्र सक्रामेंतांत भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हण हांव पाती येता खरोस हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास सर वस्तू प्रास तुजो सर मोग करता सर मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन कितीक हांवें वेगळो जावं म्हाका सोडी नाका आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयसो उगडास काढून या पवित्र जेवणांत आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सुरुंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. हांव क्वार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हे आम्ही मागतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आणि सर्प द्वेदार देव बाप पुत्र आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. वो सोनेयात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धाडता देवाचे उडुका. नित्य दाराचे माये तुझ्या भुरग्या पास विनती कर. नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्या पास विनती कर. नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्या पास विनती कर. मोगाळ पुता सवे हांव क्वार मोरे आशीर्वादी आमच्या दुसऱ्यांतले बापाचे पुताचे आमेन.